वो एकवट आमचे थंय नातल्लो, वो मोग आमचे थंय नातल्ली, शांती आमकां नातल्ली, वो उसवाड आमकां नातल्लो. मात्र न्ही असले जिवीत आमी जोडूंक ना पयलें. पण आतां क्रिस्त सवय आमकां एकवट मेळ्ळा, देखून आमकां हें लाभलां. देखून आमी महिमा दिजे कोणाक? हरसुल्लो जावं कोण? जेजू क्रिस्ताचो बाप. देखून मुखार आमी कितें करीत? सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी देखून भरल्या. हांवें सांगलें तुमकां त्या देण्या खातीर तुमी अर्घां दिया. सर्गींच्या देण्या खातीर. सर्गींची देणी आमचेर ताणें वतल्यान खंय. संवसारी देण्या खातीर न्ही. संवसारी देणी संवसारी मनशांनी आपणायल्यान. तांचे कडेन नांगी दुडू भांगार, तांचे कडेन नांगी घरदार, तांचे कडेन नांगी नांव पदवी अधिकार. त्या देण्या खातीर अर्घां दिवचे नाकात आमी. पूण ही देणी आसा ते शांती आसा, तांकां समाधान आसा, संतोष आसा. ह्या कुटुंबा मदें मोग मायपास एकवट आसा ना. देखून आमी यात्रेक जाय, आमी आशे जाय सर्गींची ती देणी. त्या देण्या मारिपात आमकां लाभता जिवीत. जानवाय म्हणलें देणें, वट म्हणलें देणें. मात्र न्ही ताका हरसूंक वर्णूंक ताची स्तुती करूंक ताका नांव वाडूंक तें देणें. तुका आनी म्हाका आमकां लाभ लागीना. संवसारी मनीस उबे रावन तशें मागणें करून दिता पळय. हांगा हांव तितकें तुमकां कंट्रोल करता ना जाल्यार तुमी घरगां दिवनूच रावना. ते देणी देणी. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां आमी जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत पळया न्ही आमी कशें आसलें. जेजूक वळखोवच्या पयलें, सत जाणां जावच्या पयलें वडली बाबान तें उतार काड सांगलें न्ही गे. तें वास परत्यान कोलोसांकारां बरयल्या पत्रां वचप 3 आनी वळू 16. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:16 एक आयकुया मागीर पाटये. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. गरजेचें. क्रिस्ताचें उतार तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत मनांत जिवितांत उदंड मापान आयिल्ल्या उपरांत मात्र दिसलें पुरो जावचें ना जायना. क्रिस्ताचें उतार हांव सांगता तुमकां निरंतर येता. हें 30वें वर्स आनी जायतीं तुमी निरंतर तें उतार आयकोन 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 निरंतर तें देवाचें उतार आयकल्या वरी देखून क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळजांत उदंड बरोवन आसूं. उदंड बरोवन आसूं. तें उतार उदंड मापान बरोवन आसतनाच उरलीं देणी बरोवन बरोवन येतात. एक देणे न्ही. जितलें देवाचें उतार तुमचें तें उदंड बरोवन बरोवन येता. त्या उतरांची तान बूक तुमकां आनीक सोडून तो येता. त्या उतरा वरवीं तुमचो भावत बरो सुवातेन विश्वास आनीक तीर जाता, घट जाता. मात्र न्ही त्या उतरां मारिपाक आनीक तुमची जाणवाय वाडटा आनी सोडटा. तेन्ना खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया. खरी जाणवाय आमकां लाभता. भूस शिकोवंक न्ही. जाणवाय भूस शिकोवंक न्ही. एकामेकाक बरेपण आदारूंक शिकया.